जे गोंयान पॉलिटिकल सिच्युएशन हा गोविंद गावडे ड्रॉप आउट केलो कॅबिनेट तुमकां कितें सांगचे दिसता? ह्या विशयाचेर हांव कांय उलोवंक शकना. ते मुख्यमंत्र्याचें डिसिजन आसा. तुमचे आमदार काय प्रेजूय करतात ताका की तेणें काम बरें केल्लें. तुमकां वा मिनिस्ट्री मेळपाची कितें चान्सीस आसा? तशें कांय ना. आता कसली मिटींग असली? हां आता कसली मिटींग ना, मिटींग ही चालू आहा ती आमच्या संघटनेची मिटींग चालू आसा. जे मोदी सरकाराचे 11 वर्सां पुराय जाल्ल्या तेजेर वेगवेगळे कार्यक्रम जातात प्रत्येक मतदारसंघात. ते पक्षाच्या कार्यकर्त्यां पासून ते फुडें वचोंक जाय म्हणून ही बैठक जाल्ली. कॅबिनेट रिशफलाचे तशें ना ना रिशफल तुमच्या बद्दल तुमचे कडेन उलोवप जालां ना आमचे कडेन काय कांयच ना. तर थोडे जाणां गोविंद सर प्रेज बी करतात तेजे बद्दल पण अशें दिसून तुमकां राग गोविंद गावडे दिसता? प्रेज केलो की तो बरें काम करीत म्हणून. आता बरें काम करताल्या लोकांक कोण तरी प्रेस करतलेच न्हू. बरें जे आसता ते बरेंच आसतलें. तर तुमी म्हणटा की काम तेंचेर बरें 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 करताले ते. आता ह्याचो विशय हितून लिंक लावपाक जायना. तेणे जे सर्वीस केल्ली आहा जनतेची ती बरें आहा ते बरें लोकांक बरेंच करतले. लँडमार्क्स कितें दवरता ते बरेंच आसता. पण तुमच्या सायडीक कितें दिसता बरें काम करता की अशें दिसता तुमकां? काम बरें केल्लेच आसतलें. खंय ना खंय तरी कोणाचें कितें कोणाक दिसता न्हू. पण गोविंद सत्य उरलेलं म्हणून अशी स्टेप घेता की आनी कितें आसूंक बारीक शकता? समाज आतां खूब दुखलेलो आसा की बारीक समाजाचो आवाज आशिल्लो आनी तो खुबशे विशय ते काडटाले. आयज जेन्ना एक ड्रॉप करता तेन्ना खुबशे बारीक लोक समाजाचे लोक दुखावल्या. तसो विशय काय ना. आनी तेंचो त्या समाजा कडेन बरो संबंद आसा आनी दुखोवपाक तांकां थंयसून ड्रॉप केलें म्हणून संबंद आनीक बिगडटले असो विशय काय ना. ते आमच्या बरोबर आसतले आनी ते गटान कामूय करतले. हो विशय आसा. आनी रिशफल जावपाक आनी कितें चान्सीस आहा दुसरे कोणा मिनिस्टर काडपाक दिसता? मुख्यमंत्री डिसिजन ऑपोजिशना कडल्यान तुमच्या सायडीक कितें दिसता? डिसिजन मुख्यमंत्री शेवटी न्हू. आमी कितें उलोवंक शकना. सर ऑपोजिशना कडल्यान असो आरोप जाता काल अकॅडमीचो येदो व्हडलो इश्यू जालो तेन्ना त्या टायमार ताका काडूंक ना आनी आतां जेन्ना आरोप कोणूय करूंक शकता पूण त्या तथ्य आसपाक जाय न्हू त्या आरोपान. त्या आरोपान तथ्यच नासलें अशें आमच्या सरकाराचें सगळें स्पश्टकरण दाखयल्लें आहा लोकां पर्यंत पावल्लें आहा न्हू. जर त्या आरोपाचें तथ्य आसलें जाल्यार तें उगड जातलें आसलें. आयज पासून तें उगड जावना म्हणजे तितून कांयच तथ्य ना अशें म्हणूंक शकता हांव. पण आतां इन्सिडंट्स गेल्यात तितून सत्य आहा म्हणटा तुमी. कसलो इन्सिडंट? तेणी एक्सपोज केला एक डिपार्टमेंट ट्रायबल डिपार्टमेंट ते ना, पोर्टफोलियो ना. सीएमा कडेन आहा तितून सत्य आहा म्हणटा ते तुमी. कशें आसा विधानां कोण करता आनी कोण कशें घेता तेजेर आसा न्हू तें. कशें विधान केल्लें आनी कोणी कितें कशें घेतलां तेजेर प्रत्येक जाण घेता तेजेर आसा. ऑपोजिशन अशें म्हणटा की विश्वहितान जेन्ना जेम्सचेर इतलें तेणें ते दोतोराचेर हें केलें तेन्ना इतलें उलोवंक ना. इतलें तेजेर कारवाय जावना पूण गोविंदाचेर ही कारवाय जाली. मोव मेळटा थंयच खणटा अशें हें केल्लें. मोव माती आहा थंयसर सरकार खंयटा. ना ना अशें कांय ना. विशय तसोच आसता. ते डिसिजन जेका जो क्लोजली ऑब्जर्व करता त्या मनशान त्या डिसिजन ते घेवप आसता. थँक्यू. Yes.